कशें आसा पळय प्रत्येक नगरपालिका किंवा पंचायती ते आतां कशें आसा की प्रत्येक ठरलेलें आसता न्ही वर्सान बदलप आनी त्या प्रमाणे तें बदललें न्ही सर पूण लॉट्स घालचे पडले कित्याक सर? कितें जालें की पयलो कोणें जावप तेच्या वयल्यान हें न्ही तें अदरवायज कांय प्रॉब्लम ना पयलीं काय अजिबात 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 बीजेपी नवे जुने लागना येतकच एकदां येतकच ना तो पूण कितें जालें न्हू थोडे कावन्सिलर सीएमाच्या ऑफिसान थोडे कावन्सिलर मिनिस्टराच्या ऑफिसान अशें कशें तर तशें ना आनी चारी जाल्यार येता वयता म्हणटा कांयच जावना आतां ते तुमी फोटो पळयलेलो न्हू हांव जाल्यार धाडपाक सांगता तर तुमकां लागून येयले आसता त्या फोटवाचेर फोटो धाडला तुमकां धाडटा हांव प्रेसाक फोटो येवन गेला मागीर तो दुरावो जाता पळय काय दुरावो जावचो ना सगळे येतले न्ही आमी काय चिंता सगळे बराबर आसा मंत्री कावन्सिलर सगळे काय चिंता करना तुमी सांगला म्हणून तेणी आयकलां आनी ते उगी आहा ना, ना. सगळ्यांच्या समोरूच डिसिजन केलें तें आनी सगळेंच जातलें सगळें जातलें पंचायती जातल्यो जिल्हा पंचायती जातल्यो म्युन्सिपालिटी बदल प्रत्येक 2-2 वर्सांनी सगळ्यांनी दिसता न्ही आमी जावं जाय म्हणून पण अशी पाळी सगळ्यांकूच लॉट्स घालपाची जाली जाल्यार मागीर कितें करतले तशी लॉट्स जातले जायना कितें आसा की पयलीं बसप कोण हें तेन्ना दोगांचें अंडरस्टँडींग जाता तर तूं किंवा हांव लॉट घालूं हें लॉटरी घालूं आनी सोंपया तातूंत जालें मदें एक लॉट्स धवलीकर म्हणून नांव येयलें थंय काय ना